हाय गायज, गुड आफ्टरनून। सगळी कशी I I न्हू सगळी बरी, आमी I बरी। आनी आयज न्हू हांव ते स्टार्ट घेता। हांवें न्हू पनीर भुर्जी केलोली, सो तुमकडे ती रेसिपी शेअर करता। आनी कांय शूट करूं ना कालच्या दिसा, कित्याक काल हांव अशें ना जोर येयलो म्हाका सद्या, सो तेका लागून कांय शूट करूं ना। पूण हांवें भुर्जी रेसिपी ऑलरेडी केलोली आहलोली, म्हणल्यार बॅकअपाक न्हू सद्या दोन रेसिपी करून दवरता, केन्ना टायम मेळटा व्लॉग ना तेन्ना बॅकअपाक मागीर रेसिपीज घालतलें। ओके, आनी कोली रेसिपी तुमकां जाय जाल्यार तुमी कमेंटान सांगा म्हाका, हांव तुमकां ती रेसिपी हाडटलें। हांव जाणा आमिलाची रेसिपी अजून होल्डार आहा, म्हजी रिक्वेस्टेड आहा, ती बी हाडटा तुमकां मागीर येता त्या ब्लॉग्सान। ओके, आतां मागीर रेसिपी चोया आनी चोया। लायक जाली जाल्यार लायक करा, शेअर करा आनी सबस्क्रायब करूं विसरो नाका। ओके, मेळची नेक्स्ट व्लॉगान। आतां रेसिपी चोया, सोमती हाल्या व्लॉगान मेळटलें। आतां हांव न्हू पनीर भुर्जी करता, तुमकडे शेअर करता हांव कशें करता तें। ओके, सिंपल इन्ग्रिडियंट, व्हडलेशें कांय ना, इजी इजी जाता आनी थोड्या टायमान जाता। सो तेका लागून इन्ग्रिडियंट कित कित घेयला तें दाखयता। पनीर हाडलेलें, धाकटुलें हाडलेलें। ओके, फ्रेश पनीर, 2 कांदे, 1 टोमाट, 1 मिरसांग, एक सारकें हें तीख, उदी पिठो, मिरसांगा पिठो आनी गरम मसाला। ओके, इतलेच इन्ग्रिडियंट आनी कांय ना, सिंपल आनी इजी टू मेक। सो तेजे बारीक कुडके करता, कांद्याचे कातुता, टोमाट कातुता, मिरसांग कातुता आनी मागीर दाखयता। ओके, तेजे कांदो, टोमाट, ग्रीन चिली आनी पनीर कातरिल्या। ओके, काल दवरल्या गॅसीचेर, थोडेशें तेल घालता आनी दाखयता। पयलीं थोडेशें तेल घाललां, घायलां तो मातसो सॉटे करता, मीठ घालता। सिंपल आनी इजी रेसिपी मागीर। इवन भाकऱ्यांच्या बारा खावपा जाता, ब्रेडा बारा खावपा जाता। ओके, एक कांदो उरलो उरलो, आतां तितून मसाले घालता, उद्दी पिठो मसालो घायला आनी आतां तितून मिरसांगा पीठ घालता। तेजे पयलीं मातसो स्टर करता, हाडटा म्हणल्यार लागो वचपा ना न्हू, सकयल तेका लागून मिरसांगा पिठो थोडोसो घायला, कित्याक चिली घायल्या न्हू तेका लागून। आतां वतून पनीर घालता, बारीक मोटो तुमच्या हिसाब तुमच्या हिसाबान घालूं जाता। वतून टोमाट घायला, एंडाक घायला, कित्याक उदीक सुट्टा न्हू टोमाटाचें, तेका लागून सगळें बरें मिक्स करता। उदीक घालना, सुके चिली फ्राय कशें, पनीर चिली फ्राय कशी ती। आतां स्लो गॅसीचेर मातशें शीज दियात, तें स्टिमान न्हू शिजतलें। मीठ तुमी आतां टेस्टा प्रमाण पयलीं घायलो न्हू थोडें, मागीर तुमकां जाय तितलें मीठ तुमी घालूंक जाता। ओके, बरें स्लो गॅसीर दवरता शिजपाक, मागीर दाखयता। मागीर पनीराची जाली भुर्जी, पो पनीर सुकें कितें म्हणटाय तें, चपातीन स्लायस ब्रेडान बी खावपा जाता। ओके, सिंपल आनी इजी आनी टेस्टी बी जाता, बरें जाता। सो आतां प्लेटीन काडटा आनी दाखयता। भाजयेची भुर्जी केल्या, भुर्जी पनीर भुर्जी सिंपल आनी इजी। तुमी बी घरा करा आनी मागीर सांगा कशें जालें तें फिडबॅक। ओके।